आमच्या गावाक हजारो वर्सां पयलींच्यान ते हे उत्सवाचे कार्यक्रम जाता. म्हाजे यादीक हांव पळयता जाल्यार आमचो हो सप्तकोटेश्वर आनी कणकादेवी माता कणकादेवी आनी तशें बाकीचे आमच्या ह्या वाठारांत वेगळे वेगळे देव आसा. आनी त्या देवाचे प्रत्येकाचे हांगा रोल आसा कसो तर ह्या गांव सांबाळपाचें, ह्या गांवाचें रक्षण करपाचें अशे पद्दतीचे हांगा अशे देव आसा, राखणदार आसा. तो आमी सप्तकोटेश्वर जो देव आसा आमचो हो, ह्या देवाक आमचे गांवचे लोक सगळे भक्तिभावान तो उत्सव करता. तर पयलीं हांगा कितें करताले तर एक सत्यनारायणाची पुजा जाताली. मागीर तेजे फुडें फुडें विचार बदलत गेले. मागीर देवळाची कांय प्रतिश्ठापना जाली. त्या वेळाचेर मागीर हांगा उत्सव मोठो जालो, वाडलो. तर कसो तर लघुरुद्र जातकीर कणकादेवी आनी सप्तकोटेश्वराचो लघुरुद्र वर्सान वर्स दास नवमीक ह्या दिसा जाता. आनी मागीर आज ह्या दिसाक सकाळीं अभिशेक जाता. सगळे गांवचे लोक सगळे अभिशेक घालता. आनीक जवळ जवळ म्हाका दिसता आज ह्या वर्साक 56 अभिशेक जाल्ले आसा. आनीक शिवाय आतां हेच्या मुखार मागीर सांजचे आमचे सत्यनारायणाची पुजा जाता. आनी ते सगळे लोक आमचे भक्तिभावान करता. आनी हे पुजेक आमचे भायले लोकूय आसता. आनी मागीर रात्री मागीर थोडे भजनाचे कार्यक्रम जाता. मागीर फुलांची पावणी जाता. आनी तेजे नंतर आमचे एक नाटकाचो कार्यक्रम जाता. कैऱ्या म्हणटा ते शेतांत थंय देवस्थान आहा. तशेंच जल्मी कानडी देवी हे सगळे आसा. पूण थंय अशें सादें देवस्थान दिसता. पूण पयलीं आमगे जाणटेले कितें सांग तेन्ना जेन्ना राक्षसा टायमार ते खंय गेल्ले चुकोवन पडले आनी एक राक्षसा घरांक उरले तेन्ना तेंगे राक्षसा बायलेन कितें केलें तांकां दार बंद केलें आनी तांकां भितर दवरले. मागीर हेंच्यांनी सगळ्या देवाक उलो मारलो आनी खंयचेच देव पावना जाले तेन्ना कांदिडी ही देवी आपणाक ते उलो मारलो मातशें आपणा सोड तुका 10 पांयां मिरग दितले म्हणून. तेन्ना ते दारां आपोआप सुटली. ते आपशे घरा येयले. घरा येवन मागीर तेज्या नंतर 10 पांयां मिरग म्हळ्यार कितें अशें सोदून त्या 10 पांयां आसता ताका आमी वाडये दिसा ताका आमी ते दिता आनी ती मारल्या उरल्या पावता. जी परंपरा आसा सगळे गांवकरी आमचे जे सिनियर आसा ते सगळे वर्सान वर्स करीत आयिल्ले आसा. तशेंच तांकां पळोवन कितें तर आमी खंय आतां सावड्ड्या आसता, सावड्ड्या कशे उत्सव तयार करता जाता ते सगळे तेंचे आयडिया घेवन आमी कितें नवे विचार गांवां हाडपाचे प्रयत्न करता. तशेंच आनी कितें बरें जातलें सो दॅट आमचे भायले गांवचे जाल्यार जे प्रेक्षक आसा भक्तगण आसा ते गांवांक कशे येतले हे आमी सगळे शिकून सगळ्या कडेन आयकून तशेंच कशें मुखार बरें जातलें आनी अशें मुखार आमची जी जबाबदारी आसा युवा म्हणून ते आमी मुखार व्हरपाचे सगळे प्रयत्न आसा ते चालूच दवरतले सगळ्याचे मेळून. खंय चुकता जाल्यार जे आमचे ज्येश्ठ आसा नागरीक तांच्या कडल्यान आमी आयडिया घेतली, मार्गदर्शन घेतलें आनी अशेंच मुखार आमी चालूच दवरतले. सगळे संपूर्ण गोंयभर आयज महाशिवरात्री उत्सव जो आसा तो मोठ्या उमेदीन मोठ्या थाटान माटान साजरो केल्लो वयता. आमी अशेंच पळयता सांगे मतदारसंघाच्या आमी साळजिणी गांवाक आसा. ज्या साळजिणी गांवाक इतिहास आसा, ज्या साळजिणी गांवाक आमचो एश्टे समाज बांदव आसा ते रावता आनी अनेक वर्सां शतकान शतक हांगा कणकादेवी आसली किंवा सप्तकोटेश्वर देवस्थान आसा तेजी देवस्थानाची पुजा जी आसा किंवा बाकीची कार्य जी आसा ती हांगा परिपूर्ण अशें केल्ली गेल्ली वयता. आज महाशिवरात्रीच्या निमतान हांगा सप्तकोटेश्वर तशेंच वयर कणकादेवी आसा हेजे हांगा पुजा अर्चना केल्ली गेल्ली आसा. आनी पूर्वज जे आसा ते सांगता इतिहास जो आसा तो सांगता की ही ज्यो देवस्थान जी आसा ती जागृत देवस्थान आसा. तशेंच हांगा बाकीची देवस्थान जी आसा तिवूय जागृत आसा. इतिहास हो मोठो आसा आनी हो इतिहास सांबाळून दवरप हें आयच्या भुरग्यांचें कर्तव्य आसा. आमी पळयता हांगची भुरगीं जी आसा यूथ जी आसा ते मोठ्या प्रमाणात फोंडे सारके मडगांव सारके किंवा सावड्डे सारके हितून शहरां भितर कामां वयता. पूण जेन्ना आपल्या गांवाक जेन्ना उत्सव जाता कितें कार्य जाता तेन्ना टोटल भुरगीं जी आसा सगळे भुरगे मुद्दम हांगा ह्या गांवाक येता आनी आपलो हातभार लायता. आपली युनिटी
आनीक जे पुर्वजान सांबाळून दवरलो इतिहास जो आसा देवकार्य आसा ते कशें करपाचें कशें फुडें व्हरपाचो हेजोय ते पावलून पावली जे आसा ते अभ्यास करून ताका हांगा तितलोच हांगा हें दिता सहारा दिता म्हणटकीर अशा ह्या गांवाक आमी आयज मुद्दम इन गोवा स्पेशली केल्ले आसा ह्या गांवचो इतिहास काडपा खातीर आमी हांगच्यान जर सांग्या वयल्या हांगा जवळ 40 किलोमिटर अंतराचेर हो गांव वसलेलो आसा आनी संपूर्ण दोंगराच्या मदीं अशा ह्या निसर्गरम्य अशा ठिकाणी ह्या गांवाचें अस्तित्व आसा आनी हें अस्तित्व आयचे कालचें न्हू तर हें अस्तित्व शेकडो हजारो वर्सांचें पयलींचें अस्तित्व आसा हांगा पुर्वज रावन गेले जो इतिहास आसा तो देवस्थानाचो आसा आनी अशा हितून भितर जागृत देवस्थान सप्तकोटेश्वर तशेंच कणकादेवीचें हांगा जागृत देवस्थान तुमकां पळोवपाक मेळटा तशेंच बाकीच्या देवस्थानाच्या संदर्भाक सुद्दां हांगा जाणकार जे आसा ते उलयल्ले आसा इन गोवा ती उदय देयकर सांगे